देवाचें उतर ह्या नियाळान तुमकां मोगाचो आनी देवाचे कुरपेचो येवकार. आयचे पयले वाचप सामुएलाच्या पयल्या पुस्तका वेले आसा आनी मार्काचे शुभ वर्तमान. मनशा भाशेन देव पळेना, देव काळीज पळयता. सामुएलाचे पयले पुस्तक 28:16-7. क्रिस्ता सोबे म्हज्या मोगाच्या न्हू, मनशाक जाय आसलेल्यो सगळ्यो वस्तू बाजारान विक्रेक मेळटात. आदी तशें नासलें. आदल्या काळार थोड्यो वस्तू भायल्या देशांत मेळटाल्यो, त्यो आमच्या स्वदेशी मार्केटांत नासल्योत. आतां आमकां सगळें मेळटा खरें, पूण वस्त विकती घेतना घुसपोंक जाता. खंयची वस्त खोरी आनी खंयची वस्त डुप्लिकेट हातलो फरक समजना. बरें आनी वायट, ओरिजिनल आनी डुप्लिकेट दोनूय एकसारक्योच दिसतात. आमच्या आधुनीक काळार नकली वस्तूंचो बाजार भरला. भायल्यान वस्तू पळोवंक जकास दिसतात, पूण आरतून परतून पळयतोस गोमता मेड इन चायना. वेपार करतल्यांनी आमच्या दोळ्यांक पानां बांदल्यान आनी आमच्या गोमट्यान डुप्लिकेट वस्तू घालतात, आमकां फोटयतात. मनीस आतां देवाकूय फोटोवंक शिकला. इगोरजेच्या आल्तारा फाटल्यान वाती पेटलेल्यो दिसतात, पूण त्यो वातींचो उजवाड डुप्लिकेट. त्यो मेणाच्यो वाती न्हय, पूण प्लास्टिकाची पायपां आनी गुलोब. जोयतीवंत जालेल्यांचो सन्मान करतना फुलांचो तुरो दिता. त्या फुलांनी एकूय फूल बावलेलें व पिसोळलेलें आसना. फुलांचो तुरो पळोवंक ताजो दिसता, पूण आमी केलोलो सन्मान डुप्लिकेट. कित्याक? ती प्लास्टिकाची फुलां. भायले कवर पळोवन पुस्तकाचें मोल करिनाका अशें आमी म्हणटाव. पुस्तक घडयेक भायल्यान बरें आसत, पूण भितरल्यान तातूंत उपयोगाक पडटा सारकें कांय नासत. सुर्वेस्पोर देव सामुएलाक जेसीच्या घरा धाडटा. जेसीचो व्हडलो पूत आंगान बरो आसलो, पळोवंक सुबेज दिसतालो. ताका तो राजा करूंक चिंता, पूण देव सामुएलाक सांगता, मनीस चिंता तसो देव चिंतिना. देव भायले रूप पळयना, पूण कालीज पळयता. मनशां थंय वागतना, तांचे मदें चलता भोंवतणा जायते पावट भायलें रूप पळोवन फोर्मोण मारची आमकां संवय जाल्या. काळजाचो थाव घेवंक आमी शिकुया, अशें माये मोगान एकचारान जिवीत सारुया. मोगाळा बापा, जेजू तुजो पूत मनशाचें भायलें रूप पळोवन अंतर करिना. पवित्र आत्म्याचे कृपेन भरोन दुसऱ्यांच्या काळजाचेर नदर मारून नीज मोग करतली मनशां आमकां कोर. आमेन. आमचे बराबर देवाचें उतर तुमी नियाळ्ळें म्हूण देव बरें करूं. आमी परतून मेळसोर. पवित्र राव. जेजू क्रिस्ताचे कृपेन राव. खुशाल राव.